नमस्कार. 20 तारीख झडपी इलेक्शन आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोंयस पार्टीन आपले 30 कॅन्डिडेट ह्या झडपी इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करता. तेतूंतलोच एक कॅन्डिडेट म्हटल्यार बेतकी खांडोळा जिल्हा पंचायतचो कॅन्डिडेट आमचो विनय गावडे. विनय गावडे हो बारीक समाजाचो भुरगो, एक ST समाजाचो भुरगो, आदिवासी समाजाचो भुरगो आनी प्रत्येक चळवळीन प्रत्येक मुवमेंटान तो आमच्या बरोबर आसा आनी जे आमचे STची चळवळ जाता तितून तो एक्टिवली पार्टिसिपेट करता. एक बारीक भुरग्याक आमी फुडें काडलेलो आसा, एक हॉनेस्ट भुरग्याक आमी फुडें काडलेलो आसा. सो लोक जेन्ना आमी डोर टू डोर कॅम्पेन बेतकी खांडोळा ह्या जिल्हा पंचायतीन केली, स्पेशली बोमा, मार्सेला आनी बेतकी खांडोळा ह्या पंचायतीन, तशेंच केरी आनी वळवय पंचायतीन आमकां प्रचंड प्रतिसाद मेळ्ळा आनी लोक आमकां सगळे तेंचे इश्यूज सांगता, ग्रेवेन्सीस सांगता आनी कशे हे फाटले जे झडपी जाता जाल्यार फाटले हे BJP आनी MPचे सरकार आहा तेंच्या अगेन्स्ट ते राग दाखयता. सो हो आमकां प्रचंड सपोर्ट आमकां हे बेतकी झडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां मेळ्ळो आसा. आतां आमी पळयल्यार की हे बेतकी खांडोळा जी झडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंयसर BJP आनी MGची अलायन्स आसा आनी BJPचो कॅन्डिडेट थंयसर रमेश भोसले तेणी एक स्टेटमेंट केलो की MGPचे कार्यकर्ता जे आसा ते आपल्याक काम करना, जाल्यार MGPचे लिडर्स आहा ते आपल्याक काम करना, आपल्या अगेन्स्ट काम करता म्हणून. आतां BJPचो जो कॅन्डिडेट आसा तेका कॅम्पेनींग BJPचो आमदार जेका BJPन मिनिस्टर वयल्यान देंवयल्लो, मिनिस्टर आसलो तो पयलीं तेका काडलो मिनिस्टर, त्याच BJP खातीर तो कॅम्पेनींग करता. हेका मातूय इल्लो दिसता. कॅम्पेन करून तो म्हणटा की 9 वर्सां गोविंद गावडे जो म्हणटा की 9 वर्सां BJP आसा, आपूण आसा ह्या मतदारसंघान आनी रमेश भोसले जो 5 वर्सां तो आसा झडपी. इतली वर्सां तुमी आसून सुद्दां हे बेतकी खांडोळा मतदारसंघ जो आसा तो खूब फाटीं आहा, डेव्हलपमेंटाच्या नांवान खूब फाटीं आसा. बारीक समाजाची कामां, बायलांची कामां, स्किमीज, मागीर रस्ते, मागीर बारीक उदकाची समस्या, हे सगळे लोक आमकां सांगता. सो इतले सुद्दां तुमी पावरान आसून सोदून हे तुमचे कडेन कांयच जाल्लें ना. सो लोकांनी हे फावटी विचार केला की हे BJP कॅन्डिडेटाक भायर बसोवपाचो. ही जी अलायन्स आहा BJP आनी MGची अलायन्स तेंकां तोडपाची आनी एक ऑप्शन RG म्हणून दिवपाचें लोकांनी ठरयल्लें आसा. जो झडपीचो फंड येता तो सारको युटिलायज जायना. आमी पळयता की जो एज पर पंचायत राज एक्ट झडपीक फंक्शन्स दिल्ले आसा, पावर्स दिल्ले आसा की अरावंड 26 सेक्टर्स आसा. तितून वुमन सेफ्टी, वुमन एम्पावरमेंट, यूथ जॉब्स फॉर यूथ, मागीर वेलफेअर ऑफ शेड्यूल ट्रायब, वेलफेअर ऑफ शेड्यूल कास्ट, वेलफेअर ऑफ OBCs, एनिमल हजबंड्री, इरिगेशन, मागीर एग्रीकल्चर, हे सगळे सेक्टर्स आसा. पूण आमी पळयता की चडशे जे आमकां मेळटा ते झडपी फंडाच्यान ते बाग मेळटा, नाजाल्यार बसपाक बाग मेळटा, लायटी मेळटा देवळांनी, चेर खुर्च्यो मेळटा, नाजाल्यार बारीक सारीक गटारां मेळटा. सो विनय गाडून आपलो आनी रेव्होल्युशनरी गोंयस पार्टीन आपलो मॅनिफेस्टो स्ट्रॉंग दवरलेले आसा. जे मॅनिफेस्टो तुमच्या दारान पावल्लो आसा तितून आमी प्राधान्य दिला जॉब्स फॉर यूथ आनी स्कील डेव्हलपमेंट, यूथ एम्पावरमेंट, वुमन सेफ्टी आनी ग्रीन विलेजीस हे आमी प्रायोरिटीचेर धरलेले आसा. कितें तरी वेगळें करतले, कितें तरी चेंज करतले. दुसरे वाटेन पळयता आमी की जेन्ना अलायन्स आसा, MGPचे सपोर्टर्स, MGPचे लिडर्स जे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा सुनील भोमकर तेज्या वांगडा कॅम्पेनींग करता, तेजे सपोर्टर्स सगळे तेजे सगळे पोस्ट घालता, तेजे शेअर्स करता आनी तेका वोट मारूं म्हणटा. आतां हे लोकांनी विचार करपाक जाय की ह्यो जो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा तो MGPचोच. हे लोकांक आमी सांगता तो MGPचोच. सो जे BJP आनी MGP जे विरुद्ध आमी झगडटा, जे आमी नाका म्हणटा, हे सरकार आमचे सगळे हे करप्शनान बुडलेले आसा सरकार, जे आमची वाट लायला इतली वर्सां, तेच सरकाराचे अलायन्स पार्टनराचे कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट म्हणून रावला आनी तांकांच आमी सपोर्ट करपाचो व्हडलो प्रश्न आसा. जेन्ना आमी पळयता की जेन्ना लोक उलयता, स्पेशली बेतकी खांडोळा पंचायत जिल्हा पंचायतीन लोक उलयता की गोविंद गावडेची हुकुमशाही, गोविंद गावडेची जी दादागिरी, गोविंद गावडेची जी आनी BJPची जी सत्ता आसा ह्या मतदारसंघात ती काबार करपाक जाय
आनी ती जी शहनशाहगिरी जी आहा ती काबार करपाक जाय जाल्यार एक पर्याय जाय. तो पर्याय कोण? जो आपल्या वोटरांक थापट मारता तो पर्याय, जो जेन्ना तेंच्या गांवांत भोमा गांवांत इतलें व्हडलें आंदोलन जालें तेन्ना एकूयदां आमकां दिसोंक ना. जेन्ना तांकां जेलीन उडयले, तांकां सोडून येयलो, तो एक पर्याय. जो सरपंच आसा, सरपंच जावन ग्रामसभा टायमार घेयना, तो एक पर्याय. आमी हुकुमशाही मागीर एटिट्यूड आसलेलो मनीस आनी जेजी दादागिरी आहा तेजी ताका सोंपोवपाक तसलोच भुरगो परत हाडटा काय, हो लोकांनी विचार करपाक जाय. हे BJP आनी MGP हे बेतकी खांदोळा सिटान दोनूय कॅन्डिडेट एकूच आसा. जे आमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट पळयता तेजे BJPचे टॉप लिडर्स आसा, तेंच्या वांगडा फोटोज आसा. तानावडे वांगडा आमचो रमेश तवडकर तेज्या वांगडा तेजे फोटोज आसा. BJPचे लिडर्स आसा तेज्या वांगडा तेजे फोटोज आसा. सो हो BJPचे वांगडा आसा आनी MGचे वांगडा आसा. सो दोगूय मेळोन दोन कॅन्डिडेट हे घातलेले आसा. MGPनी घातलेले आसा आनी BJPनी घातलेले आसा. सो ताका पर्याय म्हणल्यार फक्त आमचो विनय गावडे, रेव्होल्युशनरी गोंयन्स पार्टीचो कॅन्डिडेट, बारीक समाजाचो भुरगो विनय गावडे. सो जेन्ना हो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आहा तेणी आमकांय फोन केले, विनायकूय फोन केले की तूं फाटी सर, ही फायट जावनी आमच्या विरुद्ध वर्सीस गोविंद गावडे आमी झगडटा, BJPच्या अगेन्स्ट आमी झगडटा इंडिपेंडंट. सो ही फायट जावनी. बट आमी ताका सांगलें की आमी कशेंच फाटी सरपाक ना, की आमची एक मतदारसंघान वोट बेज खूब आसा आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोंयची पार्टी एक रिकॉग्नायज स्टेट पार्टी. सो आमी हे स्टेट कंटेस्ट करतलेच. आनी तो डोर टू डोर कॅम्पेन करता तेन्ना हेवूय सांगता की आपल्याक खंय आरजीचो फाटल्यानसून पाठिंबा आसा. सो हांव क्लियर करता, आमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक पाठिंबा बी कांय दिना. आमचो कॅन्डिडेट स्ट्रॉंग आसा. आमचो कॅन्डिडेट युथांक रिप्रेझेंट करता. आमचो कॅन्डिडेट आदिवासींक रिप्रेझेंट करता. आमचो कॅन्डिडेट बारीक लोकांक रिप्रेझेंट करता. सो लोकांनी हे फावटी चिंतपाक जाय. हो आमकां जो अहंकार BJPचो आनी गोविंद गावडेचो ह्या मतदारसंघान अहंकार, तेची राजशाही, तेची जी शहनशाही चलता, शहाजनाची जी शहाजहानगिरी चलता, ती सोंपोवपाक जाय जाल्यार एकूच पर्याय आहा, तो म्हणटा तो विनय गावडे. ते म्हणटा RGP. आनी BJP MGची जी हांगसर सत्ता आसा, BJP आनी MGPची जी सत्ता आसा ती काबार फक्त रेव्होल्युशनरी गोंयन्स पार्टीच करतले. आमचे दोनूय कॅन्डिडेट जे वेलिंग प्रियोड आनी आमचे बेतकी खांडोळा जे कॅन्डिडेट आसा थंयसर हे दोनूय कॅन्डिडेट आमचे नीता जल्मी आनी विनय गावडे आनी आमचो फुटबॉल हे तेंची जी सत्ता आसा ती काबार करतली. लोकांक एक फायनल अपील करता, हे जे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा तेजे सिंबल विमान आसा, त्या विमानाचेर सिंह बसलेलो आसा. MGPचो शिव बसलेलो आनी MGPच्या वांगडा BJPचे कमळ आसा. सो ह्या विमानाक जेचेर शिव आनी कमळ बसलेले आसा तेका आमचो फुटबॉल, आमचो विनय क्रॅश करतलो आनी उडयतलो. सो लोकां कडेन मागता, वोट फॉर फुटबॉल, वोट फॉर विनय गावडे, वोट फॉर RG. देव बरें.